मिसाचे बेटेक सुरवात दिताना गायन करूया तुझे कुटुंब एकठांय जाता A36. बाबा आमचो तूं मोग करताय आमचे मोदें जेजूक धाडटाय हो मोग ओळखून दिन वास दाखोवंक आपलें जिवीत तुका भेटोवंक तुजें कुटुंब एकठांय जाता भावात विश्वास मोग उच्चारता तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावात विश्वास मोग उच्चारता. मिसाचें बलिदान भेटयता पळय तें आमची पाड्डेची फिरगोवचे वासत दर एकल्या कुटुंबा खातीर आमी हें मीस भेटयता. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावीन आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. स्वर्गार भोव व्हडली मोजुरी तुमची. आयज सगल्या 7 भोगतांचो उगडास आमी करता. हे सगळे 7 भोक्त कुटुंबांत तावन उपजल्या. तांचें कुटुंब बरें करूंक तीं वावुरलीं देखून आयज हे 7 भोक्त स्वर्गा राज्यांत आमचे पासत विनंती करतात. कुटुंबाचो मुख्य वावर जावन आसा विस्वाशीपणी खरो मनशाचो समुदाय बांदून हाडूंक. तर सरळ भाशेन जियेवन आमचे घराबे बागेवन करूंक आमकां तांची देख घेवया. तर आयज आमच्या धर्म प्रांतान कुटुंबीक वावरा खातीर भेटयलोलो आयतार समोरोपतना आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्यांनी आपलें आपोवणें आनी मिसांव समजून घेवंक आनी तशेंच जियोवंक तांकां हे मिसाचे भेटेन बापाचो आदार मागुया. आमची मिसाची भेट दोन देवाक मानतात उसुली जावंक आमी पातकीम नोडकून घेवन पातकांची भोगसणें मागुया. दुखी काळजान म्हणया हांव पातकी सोळ पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सदांच सांगवार मेळ्ळी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पळयता देव आमची काकूत कर आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोंक. आमेन. सोम्या काकलूत कोर सोम्या काकलूत कोर क्रिस्ता काकलूत कोर क्रिस्ता काकलूत कोर सोम्या काकलूत कोर सोम्या काकलूत कोर. मोहिमा देवा कुसर्गी आणि शांती ताच्या इष्टांक संसारी सर्वेस्पर देवा सर्गीच्या राया सोर पदवीदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुज्या तोर वैभवा पासत
आमी तुका वाकांटा सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाची शेली तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूट कर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन आमेन. प्रार्थया. सर पदवीदार आनी सासणाचे देवा सगळ्या तुज्या भक्तांक तुवें दिल्लें जोईत एकाच दिसा संबरंबूंक आनी ह्या जोईता पासत तुका वाखाणूंक आमी आयज हांगा एकठांय जाल्या. ह्या सगळ्या आमच्या जोयतीवंत भावां भयणीक मुखार घालून हें प्रार्थन आमी विस्वासान करता. स्वर्गीताच्या सांगाता आमी तुका वाखाणूंक पावच्या तुजे पवित्र आत्म्याच्या सुभाम कृपेन ह्या संवसारांत आमकां विस्वाशी सांबाळ. आमच्या सुमया तुज्या पुतार तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनांक आमेन. प्रकाशनेच्या पुस्तकावेलें वाचप. हांवें सुवावान जिव्या देवाचो शिक्को घेवन दुसरो एक देवदूत उदेती सान येता तो पळयलो. ज्या चौगां देवदूतांक संवसाराक आनी सोमदेराक वायट करूंक पदवी दिल्ली आसली तांकां ताणें व्हडल्यान असो उलो मारलो. आमच्या देवाच्या साकाराच्या कपलार एक शिक्को आमी मारिसोर तुमी संवसाराक वो सोमदेराक वो झाडांक वायट करूं नाकात. आनी शिक्को मारलोल्यांची संख्या हांवें आयकली. इस्रायलाच्या पुता धुवाच्या सगळ्या कुळांनी 144,000. हें जातूस कोणाच्यानूच मेजून असो तसली एक भोव व्हड लोकांची उरपूंस हांवें पळयली. सगळ्या देशाचो कुळांचो पोरजांचो आनी भासांचो तो लोक धोवी आंगोस्त्रां न्हेसून आनी आपल्या हातांनी ताळ्यो धरून शिवासोना आनी मेंढऱ्या मुखार तो आसलो. ती व्हडल्यान म्हणटालीं शिवासोनार बसलोल्या आमच्या देवाक आनी तशेंच मेंढऱ्याक जोय. शिवासोना जाणट्या आनी 4 जिव्या रुसना भोंवतणी आसलेले ते सगळे देवदूत सुद्रे मुखार सोरपूट पडले आनी देवाक नमस्कार करून ताणें म्हणलें आमेन. वाखाणणी मोहिमा जाणविकाय दिनवासनी मान पदवी आनी बळ आमच्या देवाक सासणाच्या सासनाक आमेन. जाणटेल्यांतल्या एकल्यान मोचे कोडे विचारलें दोवे नेसल्यात ती कोण आनी खूंय तांव ती आयल्यांत. हांवें जबाब दिलो मोच्या सायबा तूं जाणाय. ताणें तांकां सांगलें हो लोक निश्ठूर धुमाळ्यांतलो सोलामोती पावलो. ताणें आपली आंगोस्त्रां मेंढऱ्याच्या रोगतान धुल्यांत आनी धोवी केल्यांत. देवाचें उतर हें. व्हड उपकार. हसली मोंच्या देवा आमच्या तुझे मुख पळोवंक शेता. हसली मोंच्या देवा आमच्या तुझे मुख पळोवंक शेता. सर्वेस्पराचे आदीन आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेता ती सगळीं संवसार आनी संवसारांतलो सगळो लोक ताणेंच प्रितूम दर्या वयर मांडल्या. ताणेंच तिका उदकां वयर थीर करून दवरल्या. हसली मोंच्या देवा आमच्या तुझे मुख पळोवंक शेता. सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक चडूंक मेळत ताचे पवित्र ठिकाणांत पांय दवरूंक कोणाक फावो जो नितळ हाताचो आनी निर्मळ काळजाचो
जो हलक्या पलक्या वस्तूक लोबडो ना तसल्याच मनशांक. असली मनशां देवा आमच्या तुझे मुख पळोवंक शेता. ताका एकल्याकूच सर्वेस्पराचो आशिर्वाद आनी ताच्या सुरवंडारा देवाची कृपा. असली मनशां ताका सोदीत सोदीत आसात, तुझे मुख पळोवंक आशेतात, जाकोबाच्या देवा. असली मनशां देवा आमच्या तुझे मुख पळोवंक शेता. भागयो जुवांचे पयली चिटीवेले वाचप. प्रितीच्यानो, पळयात, बापान आमचो केदो व्हडलो मोग करून दाखयलो. देवाची भुरगीं आमकां म्हणूंक ताणें फावो केल्या, कित्याक आमी कोरेंच ताची भुरगीं. ताका ओळखूंक ना देखून संवसार आमकांय वळखना. म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांनो, आतांच जावन आमी देवाची भुरगीं, पूण फुडाराक आमी कितें जातोल्यांव तें आजून पर्यंत उगडापें जालें ना. पूण ज्या दिसा तें उगडापें जातोलें त्या दिसा आमी ताचे सारकी जातोल्यांव, कित्याक जसो तो आसा तसोच आमी ताका पळयतोल्यांव हाची आमकां खात्री आसा. जसो जेसू निबील शुद्ध, तशेंच ताचेर हो भरवंसो दवरून आसात ती सगळीं आपुणूय निर्मळपणान जियेतात. देवाचें उतर हें. देवाचे वड उपकार, उद्काराक सगळीं उबी रावया. Sorvespora, soy, Sorvespora, Sorvespora, soy. Sorvespora, soy, Sorvespora, Sorvespora, soy. कश्टतल्यानो तुमी, बार भरतल्यानो तुमी, म्हजेशी येयात सगळीं, हांव एकलो सगल्यांक तुमकां शांती समाधान दिता. Sorvespora, soy, Sorvespora, Sorvespora, soy. Sorvespora, soy, Sorvespora, Sorvespora, soy. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमान तुका सोम्या. लोकांच्यो उरपोजी पडोवन जेजू दोंगरार चडलो. थंय तो बसलो आनी ताचे शीस ताचे सुरशीन आयले. तेन्ना ताचे कडेन उलोवन अशें तो शिकोवंक लागलो. कशें मनान गरीब ती सुभागी, सुर्गीचें राज तांचें. शांत ती सुभागी, प्रितूम तांचें दायज. रुदन कोता ती सुभागी, देव तांकां बुजवण दितलो. प्रामाणीकपणाक तानेता आनी बुकेतात ती सुभागी, देव तांकां दादोशी करतलो. दयाळ ती सुभागी, देव तांची दया करतलो. काळजान नितोड ती सुभागी, ती देवाक पडयतली. सोस्काय करता ती सुभागी, देव तांकां आपली भुरगीं म्हणटलो. प्रामाणीकपणा खातीर दुमाडो सोंसतात ती सुभागी, सुर्गीचें राज तांचें. म्हजे खातीर तुमकां अपमानतीत, तुमकां दुमाडो दितीत आनी सगळ्या जिन्सांचें वायट तुमचे आड उलयत तेन्ना तुमी सुभागी, खुशाल आनी संतोश बरीच जायात. स्वर्गार भोव व्हडली मजुरी तुमची. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वाकानी तुका क्रिस्ता. प्रितच्या बांबड्यानो, आज ही दोबाजीक परब
आनी दोवाची परब करता तेन्ना दोन गूण आमच्या जिवितान आसूंक फावो ही परब आमी समजून घेवंक. मोठे तडके कशे तातूंतल्यान आमी पळयतले जाल्यार आमी दोन उतरां आमच्यान ती वापरूं येता. ही आयची परब जावन आसा भावार्थाची आनी बरवाशाची. भावार्थाची पयलीं आमकां भावार्थ आसा जेजून सांगलां हांव एक दीस येतलो आनी हांव तुमकां व्हरूंक येतलो आनी हांव आसा थंयसर तुमी आसतल्यात. हो आमचो भावार्थ. वो आमी भावार्थ तर दवरता जाल्यार आमकां तो बरवासो आसा. आमी त्या बरवाशान जियेता आनी हें बरवाशाचें पैण आमी करतले. पैण कोत्ता एका गांवान सावन दुसऱ्या गांवान वेता, एका देसानसून दुसऱ्या देसान वेसा. आदीं बोमो वयतलो जाल्यार बसी आसल्यो आनी बसी आसतना तितून बूक करूंक जाय आसलें. बूक करूंक जाय आसली तिकेट तुजी, तिकेट आसा तुजी, तिकेट बूक केल्या तुवें, पूण आसा दीस वसूंक म्हणून तिकेट पयलीं बूक करूंक जाय. आनी ह्या खातीर ही तिकेट बूक करता तेन्ना आमच्या चालती जिवितान आमी जियेता आसतना ही आमी तिकेट बूक करता. ती म्हणल्यार आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे चलून आनी जियोन मागीर तो दीस येतलो पैण करूंक. ती बस येतली आमकां व्हरूंक. तो दीस येता तेन्ना आमी पळोवया, पूण ताच्या आदीं ही आमी तिकेट काडून दवरूंक जाय. बऱ्या कोरण्यांनी, बरे दिशेन, बऱ्या आवड्यांनी आमी ही तिकेट काडूंक जाय आमकां वचूंक. आनी खंय पावतले आमी देवा सोर्शीन, कित्याक जेजून म्हणलां जसो हांव गेलां तसो हांव परत येतलो तुमकां व्हरूंक, तेन्ना आमी थंयसर आसतले. जे सुवातेर आज आमी परब करता जे सगळे सांत आसा हे भावार्थान आमी सत मानता. तर हो आमचो भावार्थ जावन आसा. आमी सत मानता हे सांत थंयसर आसा आनी सांत थंयसर आसा तर जाल्यार आमी एक दीस थंयसर वेतले जाल्यार आमी हें पैण कोत्तले तर जाल्यार आमची दिशा, आमची नदर, आमचे आवडे खंय आसूंक जाय. शॉर्टाचेर खंय वेता आमी म्हणटकीर हे सात बोग स्वर्गीच्या राज्यांत आसा. म्हणटकीर हो जावन आसा आमकां ही परब त्या पासत म्हणटालो भावार्थाची आनी बरवाशाची. तर ह्या भावार्थान आमी जियोया की एक दीस आमी जेजू सोशीन आसतले. आमी ह्या बरवाशान जियोया. जरी तर हे आमच्या आदीं मरून गेल्या ते सात बोग सगळे जेजू सोशीन स्वर्गीच्या राज्यान आसा जाल्यार आमी एक दीस थंय आसतले. आनी हे सात बोग म्हणटा पळय ते सान फ्रांसीस, सांत आंतोन आनी सेबास्तियान हेच न्हू व्हडले व्हडले आसा पळय ते सगल्यांक जे देवान आपयले आनी ताणीन देवाच्या उतरा प्रमाणे ते जियेले. तातूंत घडयेक तुजो पाय, म्हजी माय, शामाय, छापाय सगळीं आसतलीं. ह्या सांतां भक्तांची आयज आमी परब करता. धाकटीं जावं व्हडलीं जावं, ती व्हडले कुडयेंतलीं जावं घराब्यांतलीं जावं चालतीं जावं, देवा सोर्शीन आसा तांचो आज आमी उगडास करता आनी देवाक आमी दिनवासता आनी आर्कां दिता. पृथ्वीच्या बांबडान जरी तर आमकां ही दोवाज्याची खबर, व्हडली खुशालकायेची खबर, ही आमच्या बरवांशाची खबर जाल्यार आमी कितें करूंक जाय आमच्या जिवितान ह्या संवसारान जियेता आसतना. तें जेजू आमकां ह्या शुभ वर्तमानान तो आमकां सांगता. खोशे मनान गरीब ती सुबाकी, स्वर्गीचें राज तांचें, शांत ती सुबाकी. म्हणटा आमी सगळीं बाग्यां झाडां वाचून कितले फावटी वाचलें आसतलें आमी ती, थोड्यांनी बाय हार्ट केलें आसतलें हीं बाग्यां. म्हणटकूच हें जेजू आमकां ही वाट दाखयता स्वर्गीच्या राजाक वचपाची. ही जेजूची शिकवण आमकां. त्या खातीर जेजू म्हणटा हांव वाट सोत आनी जिवीत, कोणूच बापा सोर्शीन येना बगर म्हज्या वरवीं.
म्हणटून जेजून आमकां ही वाट दाखयल्या आनी हे उपाय तो आमकां दिता. हे उपाय तो आमकां दिता. जेन्ना आमी पिडेंत आसता तेन्ना कितें करता आमी दोतोराशीन वयता. दोतोर कितें करता मागीर आमकां प्रिस्क्रिप्शन दिता. तें रेशद आमी वता ती वखदां हाडटा. मागीर घरा येयलें म्हणटा हें सकाळीं घेवंक जाय, हें आयज सकाळीं घेवंक जाय, तें मागीर रातीक घेवंक जाय. आमकां जेजू दर दिसा आमच्या जिवितान कितें करूंक जाय तें प्रिस्क्रिप्शन दिता. आयज आमच्या जिवितान आमी हें तर केलें स्वर्गीचें राज आमचें, स्वर्गीचें दायज आमचें जातलें. आनी आमी एक दीस त्या जेजूचें ह्या खुर्सार मेलेल्या आनी पुनर्जीवन जालेल्या जेजूचें, स्वर्गार चडलेल्या जेजूचें आमी मुखामोड पळयतले हांव. आमी रूप रूप ताका भोगतले हांव. आमी ताचे सोरशीन आसतले हांव. तर आमकां हो बरवासो दिता. तें जलक म्हणटा तेका न्हू, जलक. हय जलक पिक्चर येवचें आहा जाल्यार आदीं फुडें कितें धाडटा न्हू तें धाकटें धाकटें कॅप्शन कशी धाडटा तशें. म्हणटा आमकां हें सातां भक्तांक पळोवन आमकां ती उर्बा, आमकां ती उमेद, आमकां तो आवडो की आमी जियोंक ह्या जेजूच्या देवाच्या उतरा प्रमाणे आनी आमी एक दीस स्वर्गीच्या राज्यांत आमी पावूं. जे 7 भक्त आसा थंयसर तांचे लागीं विनंती करया आमकां बरें मन दिवंक, आमकां बरे वाटेन राखूंक, सांबाळूंक आनी व्हरूंक. एक दीस आमी सासणाच्या जिविताक ताचे सोरशीन जेजूचें बापाचें मुखामोड पळोवंक आमी पावूं. उबी रावया. आनी एक फावटी आमच्या भावार्थाची स्वता पुरगटून आमी म्हणोया. सत मानता देवाक, सोरपयदार बापा, स्वर्गान पृथ्वीच्या रोसणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबीन संभवलो, आंकवार मरितांय जल्मलो, पोंच पिलाताका ताणें कूस सोंसले, ताका क्रुसार चोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदीं देंवलो, तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गाक चडलो, सोरपयदार बापाच्या उजव्याक बसला. तुयतान जन्मेल्यांची मुंची बी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो येतकार, पातकांचें भक्षणे, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. ह्या भावार्थान आनी बरवाशान आमच्यो गरजो, आमची मागणी स्वर्गीच्या बापा मुखार आमी आतां उबारुया. फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा पासत, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा पासत आनी सगल्या यादनिकां पासत कुटुंबाची आत्मिकताय सदांच गोट करूंक आनी आपल्या हाताखाल आसलेले पोजेक सदांच पवित्र गोराब्या सारके ओकोण जिवाळ आनी कुशाल करूंक वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. आमच्या राजकारणी मनशां पासत नितीन आनी जबाबदारेन आपले कायदे पाळून मनशाच्या जिविताच्या देण्याक तांणी मान दिवंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. आमच्या कुटुंबाच्या जोडप्यांचेर एकवटार बापान आपलो भरपूर आशिर्वाद घालून तांचो घोराबो भुरग्याच्या देण्यांनी भरून तांकां सदांच कुशाल दवरूंक कुडी आत्म्याची भलायकी तांकां फावो जावंक तांचे खातीर बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. हांगा हाजीर आसलोल्या सगल्यांचेर आनी अदीक करून काजारी जोड्यांचेर देवाची कृपा मागुया. तांणी नाजारेताच्या कुटुंबाचेर नदर मारून लग्न बेसाचें पवित्रपण भोक्तीपणी जियोंक आनी सदांच एकामेकाक विस्वाशी रावून भाग्यवन जावंक बापाचो आदार मागुया.
आमचे मागणे ऐकून घे बापा. मुखार बापा ही थोडी मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्या आनी खेरीत भाशेन आमच्या फामिली खातीर आमच्या कुटुंबा खातीर आमी मागता. तांचे तुजो भरपूर आशिर्वाद घाल आनी आमी आतां हेर दुसरी मागणी केल्यान तांचेरय तुजो आशिर्वाद घालून आमकां मागलोलें फावो कर म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. बेटोन एक गायन करूया सर्वेस्परा मानून घे C33. सर्वेस्परा मानून घे आमची दाना, मानून घे आमची दाना. सर्वेस्परा मानून घे आमची दाना, मानून घे आमची दाना. कुडानी योत्मो तुका दिता बापा, तूंच आमच्या आत्म्यांक राजवट चलोय बापा. सर्वेस्परा मानून घे आमची दाना, मानून घे आमची दाना. सर्वेस्परा मानून घे आमची दाना, मानून घे आमची दाना. म्हज्या बांबड्यान तुमच्या आनी म्हज्या हातांतलें बलिदान सर्वेस्पर देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. मुखार पवित्र देवा आमच्या मुखार बापा, जेजूच्या मरणान पुनर्जन्मपणाच्या बलिदाना वरवीं तुज्या भक्तांक तुवें जैतिवंत केल्याय आनी अमर जिविताक पावयल्याय. ह्या वेळार तीं आमचीं भावां भयणां आसून भावपणाच्या मोगान आमचे खातीर विनंती करता म्हूण आमी सत मानता आनी तांचे पासत तुका दिनवासून हो येवन तुका समर्पिता. तांचे विणवणेन ह्या योजना वरवीं आमचें जिवीत फळां भरीत जावं म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोरपोदार आनी सासनाचे देवा सोरकाड्यान सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमची आवयचो स्वर्गींच्या जेरुजाल्याचो आज आमी उत्सव दोबाजाचो करता. थंय मोहिमेन पावलोल्या आमच्या भावां भयणीचो सासणांक गासता वाखाणणेचो ताळो पळोवन प्रताप आपल्या व्हडत्या वांगड्यांचो पृथ्वेर फुलता संतोश पवित्र सोबेचो. आमी तुजी ओस्कोत वाटसूर भुरगीं भावार्थाच्या उजवाडान चलून वेताव तीं आदार घेवन तांची देख आनी मागणी वैभवी आवयच्या गोपांत पावूंक शेकी. फुडें सरता दावी दावी आनी समेस्त तुज्या दुतां भक्तां सांगाती आतां आसता निरंतरी तुजी आमी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaraco सर्वेस्पर Sorgali संसार बोला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच पवित्र तो सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही तेणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच खोशेन कस मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची.
तेच पुरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान तीन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यानी सासणी करोराचें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमची भासत आनी समेस मनशां भासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा करात Bavartaso good purgotu kya Somia Jesu ami hondo kata Ani heka sitle bieta Title spauti tu voi povane sur Ami tuje moron porgotau बापा जेसूच्या मरणासून पुनर्जन्मपणासून भक्तीपण गुडास करता आनी वो जिविताचो म्हणून आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका तीन वाचता आनी जेसूची कुळान रगत शोधले आम्हा समजता पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्या संवसाराक शिंपडलेले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा फिलिप नेरे आमच्या कोमडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गार बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो दर मेल्यान ते आमच्या भाव भयणींची काकूत कर तांकां ज्येश्ठा गोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुखार म्हण पडोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण मागता आकवार मरी देवाची माई सांगाती भाग्यो दोन दुता आनी सोर्व काडी तुका मानवल्यान हे सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांची सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेसू वरवीं त्या जेसू सांगाता त्या जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरवंदोनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा आमेन तुजें राज आमकां येवं हें प्रार्थन आमी करता आमच्या बापा म्हणटा तेन्ना आज ह्या संतां भक्तांची परब करतना तें सुर्गीच्या राज्यान आसा आमचे फुडें गेल्लें आसा सत मानतना म्हणटाना आमी अशें म्हणटा भक्तांचो येतकार पातकांचें भक्षणें सासणाचें जिवीत आमेन तो भक्तांचो येतकार आसा आमचे मदें आनी तांचे मदें तें आमचे पासत मागता आनी आमी तांचे पासत देवाक वाकणटा दिन वाचता असल्या उमाड्यांनी जेसून आमकां शिकयल्लें मागणें म्हणून बापाक उलो करुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशीच संवसारांत जावं आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणें पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार सर्वेस्परा सुर वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सोंस आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरुंडराव जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान ओतरेकता तर आमकां जीवदार काकुतीन सोर पातकांतलीं सुटय आनी सोर आघातांतलीं वाटाय कित्याक राजवटवी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्कालांचे खोशे प्रमाणे तूं आमकां शांती दे आनी एकवटान सांबाळ जो जियेतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक ह्या सुम्याची शांती सोनाकाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांतीची खुणां दिवया देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी
ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काटा ती शेळेच्या जोणाक आपयल्यान ते आमी सुबाकी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, सगळ्या तुज्या पवित्र जाल्ल्या भक्तां सोवें तुजीच अजापून पदवी आनी अगणीत पवित्रताय संतस बरयत काळजान आमी वोन दिता. स्वर्गार आमकां आशून रावतल्या भावा भणीच्या आदारान आमी हांगा वाटसुऱ्याच्या जेवणांत वांटो घेता ती तुज्या मोगान दिसान दीस अदीक वाडो, दिसान दीस अदीक पवित्र जावं आनी शेकी तुज्या मोहिमेवंत भुरग्याच्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां फावो सांग. हें मागता हांव तुज्या पुता जेजूची नांवीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवय आसूं. तुमची सवय आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात जेजूचे नांवीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गायन करुया खुशाल जावन वेतांव F14. भाव भयण कशी जमून एकठांय बापाक बसून एका जेवणान बसून खुशाल जावन वेतांव जेजूक साक्षी दिवया जोयकार हाडून चलया जेजूक साक्षी दिवया.